निर्गमन ग्रंथातले वसाप थंयसर आमी पळयता इजिप्ताच्या गुलामपणांत आसल्या लोकांक इस्रायल परजेक मोइजे मुखांतर आनी आरोना मुखांतर देव भायर काडटा. तांकां भायर काडचे जाल्यार सबार संगती थंय घडटात, गरगां येतात, सगळें जावन उपरांत तीं भायर पडटात. आतां भायर तांकां वचून आसतना, तांकां बसयल्या वचोंक आसतना वाटेर तांकां सबार चलोवंक आसता. तें कर्कटे वत, तान, बुक हे सगळें पळयत आसतना तांची जनावरां तांतयेन पडटात, तांचे पैकी आसलो लोक पडटा, तकली गुंता तांकां आनी ते उपराडटात. आनी असले कश्टांचेर आयिल्ल्या वेळार ते देवाचेर दुबावतात. देव न्हीज जावन आसा गी, देव आमचे सांगता आसा गी म्हणलो एक दुबाव तांकां. दुबाव आसा गी, देव आसा गी देखून ते मोइजेचे विरोध उपराडटात आनी म्हणटात तुवें आमकां कित्याक हांगासर हाडलें? आमी थंय इंतास्ते आसले आमी थंय मरते आसले तुवें कित्याक आमकां हांगा मरोंक या मरुभुमीत हाडलें गी? आमकां उदक ना, आमी तानेल्या भुकेल्या, आमकां वाचोंक जायना, आमचीं जनावरां मरतात. तदाळा मोइजे देवा लागीं प्रार्थना करता आनी देव त्या घडये तांकां त्या कडपांत हांव उदक येवचें बरें करता आनी तीं दादोशी जातात. आमचे वयर कश्ट येता आसतना साबार पटी आमी देवाचेर दुबाव केल्लो आसा. कसले कश्ट? भुंय कांपणी जातना आदल्या वर्सा हांगाच तुमी रास घालंक आयिल्ल्या लोकांनी रास घालन थंय पावस येवन आवूर येवन भुंय कांपणी जावन कश्ट जाले हांगात हांव राशी राशी वस्तू घालून तुमी दान केल्ले हांगात हांव हांगा रास करून तुमी पॅक करतल्यात. कित्याक थंयसर आवूर येवन सबार जाणांची घरां कोसळ्ळीं, कुटुंबां देसवाड जालीं, घरां कोसळ्ळीं, गुडे कोसळ्ळे आनी हें पळयत आसतना सबार जाणां त्या मातये भितर मरोनी गेलीं. हें पळयत आसतना आमकां हें भोगलें आसतलें कित्याक अशें पुरा घडटा. बरगोल येवन उत्तर कर्नाटकांत पावस नासतना बरगोल येवन सबार जाणां रैतांनी लोन काडिल्लें तांकां फारीक करूंक जावना आनी आत्महत्या कर मेले. हांव आसलो नॉर्थ कर्नाटकांत रायचुरांत आसलो आनी तांची परिस्थिती हांवें पळयल्या. थंयसरी आमचे एका पुंजीन फ्राद तांचे खातीर मिसांव करतात. हांगाय आमी एका पुंजीन फ्राद दैवीक रेतीरेचें आराधना मंदीर चलयता आनी ह्या मंदिरांत तुमी रेतीरेक येतात, बरेपण जडटात. आनी ते रैत आत्महत्या करता आसतना सबार जालें म्हणलें आसा कित्याक देव ह्या दुर्बळांची बिरमत पावना गी. आनी नाना तरांची पिडा येता आसतना आतां आमी पळयता येदोळ सबार पिडा आयल्यात, सुमार वैरास आयल्यात. कितले कितले वैरास आयले जाल्यार आमी तितले मोती काणगे नातले पूण आतां कोरोना मरलें वैरास येवन इतले ददेस्पर लोक जाला गी, कितलो लोक मेला. आनी आज सकाळीं वाचलें बेंगलोरांत फर्स्ट जावन 6th स्टँडर्डाक रजात सीदा, परीक्षा नासतना एग्जाम खंय, परीक्षा नासतना पास सीदा पास. नाका तो नाका इस्कला म्हणजे आमचे इस्कला पेरांपळ्ळी थंय आतां तो सुरू केलां विज्ञ मुगदा 23 23 पुरा मुगदाचे एग्जाम मागीर येवंक ना म्हूण इस्कलाक. कितली भिरांत. थोडे म्हणटा मणिपालांत एक केस मेळ्ळ्या म्हूण, थोडे म्हणटा हांगा आसा म्हूण, थोडे ना म्हणटात, थोडे बेश्टयतात, थोडे भियेल्यात. आनी असल्या संदर्भार खंडीत जावन कोणायच्या मती जाल्यार एक साद्या मनशा मती देवचे खंडीत जावन देव कित्याक अशी पिडा धाडटा? देव आसा गी, देव आसलो जाल्यार असली पिडा येती आसली गी म्हणून सबार जाणें उसारचें आसा. आजच्या की वर्तीं घडीत आमच्या देशांत आमी पळयता अन्याय करून चल्ल्या दुर्बळ्या लोकांक जिवेशी मारलां, तांची घरां उलपयल्यांत. कोणे येवन मातांतल्याच्या हातान मेळोवन दुर्बळे पापारी निर्गतीक निरपराधी मेल्यात. त्या निरपराधी रागात बोंब मारता गी. आनी आमचे भितर सवालां फाटल्याच दिसांनी म्हाका थोड्यान सांगलें आसा फादर लोकांची पथकां चड जाल्यांत, फादर लोकांची पथकां चड जाल्यांत देखून देवान खरगां धाडल्यांत म्हण एकल्यान म्हळें. पूण हांवें ताका म्हळें लुकाचो वांजेल 13 अध्याय 3 ओळ 6 अध्याय 34 ओळ काणवा 6:36 काडल्यार थंयसर आमी वाचता
तुमचो देव दयाळ देखून तुम्ही दयाळ जाया. तुमचो देव दयाळ तो कर्ग आमचेर धाडिना. आमचो देव दयाळ देखून आमी दयाळ जायचे म्हणून देव आमकां आपोवण दिता. लुकाच्या वांजेलांत आमचो देव दयाळ आमकां तो शिक्षा लायना. पूण परतून आमी लुकाच्या वांजेलांत 13व्या अध्यायांत 3ऱ्या वळीर वाचल्यार थंयसर आमी वाचता, हांव तुमकां सांगता पाताक रोडोन तुमची जिणी बदल्ले करीत तुमी तांचे बरीच नाश जातल्यात. प्रेज द लॉर्ड. पळया, पाताक रोडोन तुमी जिणी बदल्ले करीत तुमी तांचे बरी नाश जातल्यात म्हणटा कोण? सर्वेस्पर देव. देखून आज आमी हाचे विशयांत गुंडायन नियाळ करचो काळ आयला. वो आयिन्न काळ गुंडायन नियाळ करूंक जाय. कित्याक अनवरां आयल्यांत आमी कशें बचाव जावयेत म्हणून आमी गुंडायन नियाळ करूंक जाय. आमी ह्या संवसारांत आसतना बिजी मनीस, आवाजाच्या संवसारांत आमी आसा. आवाज जायत सगळ्यांचे आवाज जाय, मागण्यांचे आवाज जाय आनी सगळ्यांचे आवाज जाय. भुरग्यांक व्हडली व्हडली म्युजिका घालून सगळो दीस बडाबडा करता साजे. सायलन्स नाका, मौन नाका. आमी हांगा जाल्यार मागण्या केल्या व्हडल्यान मागण्या म्हणटा सोडून थोडो वेळ मौन बसोन जेजूक आमचे लागीं उलोवंक सोडटा गे ना. आमी बिजी संवसारांत बिजी आसा. आमकां संवसाराची जाणवाय बरी आसा. आमच्या जिविताचेर आमी एक नदर मारून पळयल्यार आमच्या जिवितांत 2 कुशी आसात. सायड्स, 2 सायड्स ऑफ ह्युमन बींग, मेटिरियलिस्टीक आनी स्पिरिच्युअल. मेटिरियलिस्टीक म्हळ्यार लौकीक संगती, संवसाराच्यो संगती. स्पिरिच्युअल म्हळ्यार आध्यात्मीक संगती. आमी सडावा जावन संवसाराच्या संगतीत बुडोवन गेल्या. आमकां सगळी नॉलेज आसा, सगळें कळीत आसा. संवसारांत कितें घडटा, कितें आसा, कितें सगळें सायन्स पुरा कळीत आसा. पूण आमी भितर तें सोडून पयस येवन आध्यात्मीक संगती विशीं जाणा जायना. आमकां भोव उणें कळीत आसचें आध्यात्मीक संगती विशीं. देखून आध्यात्मीक संगती विशीं आमी चड जाणा जाल्यार, आध्यात्मीक संगतीक आमी गुवन रावल्यार खंडीत जावन आमचें जिवीत बदलता आनी कसलोय दुबाव आमकां येना. देव आमच्या मुखांतर सगळी पिडा काडटा, हर एकल्यांक बरेंपण करता. प्रेज द लॉर्ड. हांव एका व्यक्ती कडेन उलोवन आसलो. बरी जाणवाय आसा ताका, बरें बरें सांगतालो तो. हांवें अशें उलयता आसतना ताचेर म्हळें तूं काले म्हणटाय म्हाका हे समजना, ते पर म्हाका तितली नॉलेज ना त्या संवसारांत कितले काले पर सांगताय तूं. देखून तो म्हाका म्हणलो, फादर तुमी मागणें मात्र केल्यार पावना, बायबल मात वाचल्यार पावना. बायबलाचें समज आसलें पण संवसाराची जणवाय जागे तुमकां. तर हांवें म्हळें संवसाराची जणवाय आमच्या आध्यात्मीक जणवायच्या की चड गी ना. संवसाराची जणवाय पुरवां चलता, आमी मरतना हांगाच सोडून चलता. पूण आध्यात्मीक आमी जणवाय जोडुल्ली ती आमी व्हरून येता. देखून आध्यात्मीक जणवाय गरजेची, आध्यात्मीक जिवीत गरजेचें. थंयसर आमी नदर मारूंक जाय. आमी मारिना, आमकां नाका, फुरसत ना आमकां. आमी पळयता जेजू अखेरचें पॉयंट करून जेरुजलेमाक वतालो. अखेरचें पॉयंट जाचें थंय ताणें मरोंक आसलें. आतां मेल्या उपरांत ताचें मिसांव ताणें शिसांक दिजें. देखून तें तयार जाल्यार ताणें पळयचें आसलें. देखून ते दाळा जेजू आपल्या शिसांक आपोवन विचारता, हांव लोक कोण म्हूण म्हणटा. तो दाळा तांणी व्हडली व्हडली पट्टी वाचली, तांकां संवसाराची जणवाय बरी आसली. तांणी व्हडली व्हडली पट्टी वाचली. ते म्हणाले तुका एक प्रवादी म्हणटात, आनी थोडे म्हणटात तूं जुवां बाप्तीस म्हणटात, आनी प्रवाद्यां पैकी एकलो प्रवादी जिवान जाला म्हणटात, आनी थोडे म्हणटात तूं एलिया प्रवादी म्हणटात. जेजून पुराय आयकलें. मागीर म्हळें आतां तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात. हे छप्पे जालें, आंचेळ जावप ना. कित्याक संवसाराची जणवाय बरी तांणी जोडुल्ली, पूण जेजू संगी रावून 3 वर्सां रावून आध्यात्मीक जणवाय तांणी जोडूंक नासली. जेजून पारकिल्लें तें. पूण पेद्रू म्हणलो तूं क्रिस्त मागलोलो. तदाळ जेजू ताकाय म्हणटा, पेद्रू हें तुजें आसता की तुवें म्हणलें न्ही. कोणें तुका उगडापें केल्लें? कोणें उगडापें केल्लें? बापान उगडापें केल्लें, पवित्र आत्म्याचो उगडापें जाल्लें. म्हणजे आमकां दैवीक संगती उगडाप्यो जावच्यो केदाळ आमी आत्मीक तरान देवा लागीं पावता. त्या दाळा मात्र आमकां दैवीक संगती उगडाप्यो जातात.
तेदा देवाची मांडावळ कितें, कित्याक अनवर आमचे वयर येतात, कित्याक कश्ट येतात ते सगळे आमी समजचे जाल्यार आमी संवसारी संगतान भायर येवन आध्यात्मीक संगतीतय आमी आमचें जिवीत रंबोवंक जाय. इस्रायल परजा देवाक म्हणटाली, देवाक तांणी बोब मारली, पूण देवान तांकां सोडयलां म्हण तांकां सांगलें, पूण अर्द्या वाटेर तांकां दुबाव जालो. दुबावलीं ती, तांणी मोइजेक मुखार दवरलो, देवाक मुखार दवरना, मोइजेक मुखार दवरलो आनी मोइजेच सगळें करता म्हणजे चिंतलें आनी तें म्हळ्यार देव ना, देव आसल्यार अशें बरें आमकां ताण लागतालें, आतां आमकां उदक दी, तुवें हाडलां आमकां. पूण देवाक तांणी मुखार दवरना, मोइजेक तांणी देवा सुजाको दिलो. आज आमच्याय जिवितांत अशें घडटा. आज आमी देवाच्या मोगार पडनाव, सदांच आमी देवाच्या मोगार पडनाव, आमी कोणाच्या मोगार पडटा? कोणाच्या मोगार पडटा? पाद्राबाच्या मोगार पडटा न्ही गे, पाद्राबाच्या मोगार पडटा. पाद्राबाक देव करता. पाद्राबाक तर देव करचो कसो म्हळ्यार सगळे आमचो फॅमिली पदराप, आमचो पदराप, फॅमिली पदराप, आमचो बरो पदराप, आमगेर केदाळ येता. पाद्राप ल्हानशे घुसपाट गोंदळ जाले, तो पाद्रापाकी सोडलो, देवाकी सोडलें, मिसाकी सोडलें, सगळें सोडून गेलो. नंतर असले व्यक्ती आसात. रिसंटली आमच्या जाग्यार वांटोपरां जाता आसतना म्हज्या भावान सगळ्यांक वांटो दिता आसतना आमकां कोर्टान सायन घालूंक आसली. आमी पुरा आसल्या, मम्मी आसली हांगा येयल्या ती पुरा आसली आनी कोर्टान बसल्या जाल्यार म्हज्या एका भयणीचो पोवतो आवयक आपोरान आयिल्लो, कारार आयली ती आनी वो आयिल्लो कशें शॉर्ट्स घालून, चड्डी घालता न्ही व्हडली, दोगले चड्डी घालून व्हडलो शॉर्ट्स घालून कोर्टान बसल्ल्या पुरा. आनी कोर्टान बसल्या जाल्यार जड्जान वयर तर पळयल्या का आनी ಎದುರು ನಿಲ್ಲು, ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ಅಪ್ ಮಾಡಲು, ಇದು ಪವಿತ್ರ ಜಾಗ, ಇಲ್ಲಿ ನೀನು ಚಡ್ಡಿ ಹಾಕ್ಕೊಂಡು ಬಂದಿದ್ದಿ, ಗೆಟ್ ಔಟ್ ಮಾಡಲು. त्या जाग्यार तरणाटो इंजिनियर तो ताका तो जड्ज थंयतर म्हणलो गेट आवट म्हणलो, तो उठलो आनी भायर गेलो. पवित्र जागो म्हळें ताणें. पूण आमच्या इगर्जांनी उरलें तुमकां कोत्ता, हांव काल सांगता म्हणून तुमकां कोत्ता, हांव सांगना. मुस्तायकी कसली घालून येता हांव काजाराच्या दिसा रेस्पेरायसा त्या व्हंकलेन घाल्ले मुस्तायकी पळोवन ते आसुलो म्हणालो, इतले पदराप ते आसले, ताणें घाल्ले मुस्तायकी पळोवन थंय फोटोग्राफरान काय गेले, ताका माथ्याक घाल्लें, काण गळ्याक रेवडयलें आनी मागीर फोटो काडल्यो. खुद्द जाल्लें उडपी इगर्जेन जाल्लें, हांवें पळयलां. जाल्ली गजाल कित्याक कशें घडटा? आमी संवसाराची जणवाय बरी जोडता, आध्यात्मीक नाका. पूण थंय जड्जान ताका सांगलें, थंय गेट आवट म्हूण गेलो तो. जर पदराबान सांगलें जाल्यार गेट आवट म्हणलें जाल्यार दोन पंगड जाते आसले, एक पदराबाक फॉर आनी एक पदराबाक विरोध. दोन पंगड जाते आसले आनी तो पदराब आमकां नाका, ताका पदराबाक आमी ट्रान्सफर दियांक जाता न्ही. कित्याक आमी देवाच्या मोगार पडना, आमी पदराबाच्या मोगार पडटा. देवाच्या मोगार पडोवंक आमकां आपोवणें दिलां. देवाच्या मोगार पडल्यार मात्र आमकां दैवीक जर्ती लाभता. आमी देवाच्या मोगार पडोवंक जाय. देखून पवित्र पुस्तकान वाचता मातेवचो वांजेल 6 अध्याय 33 ओळो. देखून पयलें तुमी सदां सर्गींचे राज आनी ह्यो सर संगती तो तुमकां दितलो. आमी त्या स्त्रिये विशयी, सामार्या स्त्री विशयी आयकलें. सामार्याची स्त्री ती प्रद्वारी स्त्री, तिका 5 घोव ऑलरेडी जाल्ले, आनीक लोक तुजे सांगत आसुल्लो, तोय घोव न्ही. ती दानपारच्या वेळार ते उदक कितें आडोवंक आयिल्लें म्हळ्यार तिका आपणा विशयी बरी जाणवय आसली. संवसार आपणा विशयी कितें म्हणटा, थंय दुसऱ्यो स्त्री आयल्या ताका तमाशे करतात, कोणी नातले दानपारां पुरा न्हिदतात जेवून, इल्लेशें रेस्ट करचें रे. त्या वेळार ही उदक व्हरूंक आयिल्ली आनी थंय जेजू ताका भेटता. जेजू भेटतना तिच्या जिविताचे विशयी तो नजर घालता आनी पयलें ती जेजू तावन सुकोवन पळयता जाल्यार उपरांत जेजूच्या उतरा वरवीं ती लौकीक संवसारांत तावन जेजूच्या कुशीक सकास येता. जेजूक ती वळखता. पयलें ती जेजूक एक सुदेव म्हूण चिंता, सकास तो मेस्त्री म्हूण चिंता, तिसरें प्रवादी म्हूण चिंता, मागीर क्रिस्त म्हणटा, अखेरीक तस्सो सोडवणदार म्हणून ती संपूर्ण तरान बदलता. ती सोदुभाव चलता, ती बरी जाता, तिचें जिवीत बदलता. आमी
पवित्र पुस्तकांत जाकेवाच्या विशयी उलयल्या तशेंत आमी ताचे विशयी जाणा जाल्यार तशेंत आमकां आयकूंक मेळटा. तो पातकी जावन आसलो पूण जेजूक ताणें पयसतावन पळयलें आनी रुखाक सोडलो. तो जेजूच आयलो थंय. जाकेवा जेजूक ताची वळख नासली. जाकेवा जेजूची वळख नासली. जेजू येवन ताका नांवान आपयता, जाकेवा सकला देव आज तुज्या घरा हांव येवन जेवतां. थंय दाळा उरले पुरो म्हणले हो पातकी हे दवडलो पातकी मनीस हाच्या घरा हो येता गे. थंय दाळा जाकेव म्हणलो सोम्या हांवें कोणाचे पुरो लुटलां ताचे 2 वांटे येता आनी कोणाक पुरो बाकी आसा ताचे 4 वांट्यांनी हांव दितां. प्रेज द लॉर्ड. आनी थंय दाळा जेजून कितें म्हळें आज साल्वास हांव तुज्या घरांत आयलां. प्रेज द लॉर्ड. देखून आमी आध्यात्मीक संगतीक चड गुमान दिवया, लौकीक संगतींतून भायर येवया आनी खंडीत जावन कसलें व्हडलें आनवार आयल्यार त्या आनवाराचेर जैत धरूंक आमकां जातलें. जेजूच्या अमोलेक रक्तान सर पिडाची गूण जातली. आमच्या मोतीक समाधान मेळटलें आनी सर लोक कोण सगळे भिरांतीन आसात ह्या कोरोना व्हायरस दरम्यान तांकां सर्वांक देव समाधान दितलो. ताच्या अमोलेक रक्तान तो धुवन ती पिडा नितळ करतलो आनी त्या खातीर आमी मागया. आमीन.